Honorable Member Sri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands. Speaker sir, first department Panchayat. Speaker sir, Panchayat Raj Actan clear cut बरयल्ले आसा जो ग्राम सभा कंटेस्ट ग्राम सभा घेवपाक जाय त्यो अंडर सेक्शन 5 यो एवरी मीन्स चार ऑर्डिनरी ग्रामसभा घेवपाक जाय आनी 4 ऑर्डिनरी ग्रामसभा स्पीकर सर ह्यो खूब कडेन तुमी पळयता आसतले खुबश्यो विलेज पंचायतीन त्यो घेयना सो ह्यो म्हाका एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडल्यान की ह्यो ग्रामसभा ज्यो आसा त्यो कंटिन्युअसली म्हटल्यार 4 ज्यो टायमली घेवपाक जाय त्यो घेतले म्हणून तशेंच स्पीकर सर जेन्ना BDO तांकां डायरेक्शन करता सरपंचाक धाडटा की ग्रामसभा घेया म्हणून तेवूय डिले करता खूब फावटी ते टायमार घेयना आनी ताका लागून खंय ना खंय जो एक्शन प्रोसिजर आसा तो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू फेलियर जाल्लो आसा स्पीकर सर तशेंच अंडर सेक्रेटरीन जी रिपोर्ट तयार करपाक जाय अंडर रूल सेक्शन 133 होय जो रिपोर्ट आसा तो टायमली डेवलप करिना टायमली रिपोर्ट प्रोवायड करिना सो म्हाका जो आमचो मिनिस्टर आसा मिनिस्टरा कडल्यान एक सर्क्युलर जावं एक डायरेक्शन गेल्ले जाय जे करून जे टायमली हे सगळी आमची ग्रामसभा आसा ती टायमली घेतली स्पीकर सर दुसरे जे फोर्टनायटली मिटिंग्स आतां अशें जाल्लें आसा आमी फोर्टनायटली मिटिंग्स जेन्ना कंडक्ट करता फोर्टनायटली मिटिंग्साक खरें म्हटल्यार आमचे गांवचे लोक वचपाक अलावड आसा आनी अंडर रूल 10 जो रुलान मेन्शन केल्ले आसा की फोर्टनायटली मिटिंग्साचे मिनिट्स जे आसा तेवूय दिवपाक जाय म्हणून मात खूब फावटी अशें जाता फोर्टनायटली मिटिंग्सांक वयता तेन्ना हें सांगता की आमकां बसपाक जागो ना थंय जावं आमकां कदेली ना जावं तुमकां हांगा येवं नाका अशें जेन्ना सांगता हें खरें म्हटल्यार जे पंचायत राज एक्टाचो हें करता मिसगायड करता आनी हेजेर कितें तरी सर्क्युलर हाडपाक जाय की खंयूय तांकां जेन्ना फोर्टनायटली मिटींग घेता जाल्यार तांकां थंय समज जागो ना जाल्यार भायल्यान तरी तुमी फोर्टनायटली मिटींग घ्या आनी लोकांक अवेलेबल करचे आनी जो मिनिट्स ऑफ मिटींग आसा त्यो टायमली दिवचे कित्याक मिनिट्स ऑफ मिटींग जेन्ना मागता तेन्ना ते टायमार मेळना स्पीकर सर मिनिट्स जे आमचे वेबसायट्स आसा आतां तुमी पळयता आसतले पंचायतीच्यो वेबसायट्स करपाक सांगलेले आनी हायकोर्टाचे ऑर्डर आसा रीट पेटिशन 42/2019 आनी ऑर्डर ऑफ गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन हेंची ऑर्डर आसा की सगल्यो पंचायतीच्यो वेबसायटी जावच्यो म्हणून आनी वेबसायटी जावन जो डेटा आसा तो डेटा ते वेबसायटीचेर घालचो म्हणून मात तुमकां सांगपाक सोदता की कितल्योश्यो पंचायती ज्यो आसा तेंचो आजून पर्यंत डेटा अपलोड जाल्लो ना सो मेजॉरिटी ज्यो आसा त्यो पावोंकूच ना सो हांव मागता एश्युरन्स दिवचे आमकां मिनिस्टरान की हें जाता तितले बेगीन करून घेतलें म्हणून स्पीकर सर GPDP जो प्लॅन आसा आतां तुमी पळयता आसतले जो ग्राम पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन हो आमचो GPDP प्लॅन 2023-24 हो जो आसा तो आजून पर्यंत चडशे जाणांचो कंप्लीट जाल्लो ना जो हांव तुमकां सांगूंक सोदता ग्राम स्वराज मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज हितून अपलोड केल्ले आसा आउट ऑफ 191 तितूनचे फक्त 32 पंचायतींचे अपलोड केल्ले आसा म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता हो फेल्ड जाल्लो आसा जो टायम लिमीट दिल्लो आसा तोय आजून पर्यंत अपलोड जाल्ले ना तशेंच आमचे युटिलायझेशन ऑफ ग्रांट्स जे ग्रांट्स गोवा एट 60 हे ग्रांट्स आमकां 50 लाखाचे ग्रांट्स दिल्ले आतां आमकां जेन्ना LAQ आन्सर गावल्लो आसा तितून अशें सांगलेलें आसा की आजून पर्यंत कोणानूच तो ग्रांट्स हें करूंक ना आनी तेजी युटिलायझेशन दिवंक ना जो प्रोजेक्ट कितें केल्ले आसा स्पेशल ग्रांट्स तो स्पेशल प्रोजेक्टाक करचो सो आनी तितून एक सरप्रायझींग हें येयल्लो आसा तो म्हणजे 3 पंचायती अश्यो आसा तेंच्यांनी हे जो ग्रांट येयला तो फिक्स डिपॉझिटाक घातला हांव तुमकां सांगूंक सोदता पाली कोटंबी हांगा फिक्स डिपॉझिटाक घातला आनी तांकां इंट्रस्ट येयला 1,39,000 तशेंच चिंबेल पंचायत आसा तांकां 27,000 येयल्लो आसा सांताक्रूज पंचायतीत 1,16,000 येयल्लो आसा हें अलावड आसा काय कितें हें मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय सांगपाक जाय की बाबा हें अलावड आसा कित्याक समज अशें दिलें जाल्यार ते सगळे वयतले आनी फिक्स डिपॉझिटाक घालतले आनी इंट्रस्ट घेतले स्पीकर सर जे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जे जाता आनी तुमकां खबर आसतलें खूब कडेन आमचे जे कोमुलदाद लँड जावं बाकी कडेन इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता आनी तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें आसता अंडर रूल 66 मात त्यो टायमली जायना जो सरपंचाक रायट आसा सेक्शन 66 अंडर तो टायमली खुबशे कडेन एक्शन जायना आनी हायकोर्टाची पासून डायरेक्शन आसा आतां तुमकां सांगूंक सोदता ऑर्डा म्हणून विलेज जे आसा कांदोलीम हांगा एक प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा तेजेर हायकोर्टाची ऑर्डर आसा मात डायरेक्शन दिल्लें आसा की डेमोलिशन करचें म्हणून मात आजून पर्यंत पंचायतीत सुद्दां तेजेर एक्शन जायना सो हे मिनिस्टरान क्लियर करपाक जाय कित्याक एक्शन जायना आनी कित्याक जो डिपार्टमेंटाक सांगलेलें आसा की एक्शन घेवची म्हणून ते कित्याक घेयना ते स्पीकर सर
जो पंचायत डिपार्टमेंट आसा तेंची आउटस्टँडींग युटिलायझेशन सर्टिफिकेट आसा एज पर जो CEG रिपोर्ट आसा तुमकां सांगूंक सोदता की नॉर्थ गोवान 3,289 नंबर्स ऑफ वर्क हे आउटस्टँडींग आसा आनी तेजो टोटल अमावंट आसा 639 करोर्स. तशेंच साऊथ गोवान 2,813 नंबर ऑफ वर्क्स हेजी आउटस्टँडींग सर्टिफिकेट दिवपाची उरलेली आसा आनी तेजो अमावंट आसा 87 करोर्स. हो कित्याक लागून पेंडींग आसा? इतली वर्सां जाली हो कंटिन्युअसली पेंडींग दवरिल्लो आसा. हेजेर क्लियरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. तशेंच ज्यो सॅलरीज आसात तुमी पळयता आसतले पंच मेंबर जावं आमचे सरपंच आसा तेंची आजून पर्यंत सॅलरी आसा ती डिसबर्स केल्ली ना, आजून पर्यंत दिल्ली ना आनी ते आतां इलेक्शन जाल्यार तुमकां खबर आसा कितलो तेंप जाल्लो आसा तो. स्पिकर सर, आमचो जो दुसरो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान स्पिकर सर खुबशे डिमांड आसा. मात पयलू म्हणजे आमी जेन्ना म्हणटा ट्रान्सपोर्टान जर एक्सिडंट्स तुमी पळयता आसतले आयज दिसान दीस वाडत चल्लेले आसा आनी गोवा वन ऑफ द नंबर 1 जाल्ले आसा ट्रान्सपोर्टाचे हितून जे एक्सिडंट्स कंडक्ट 1 लाखाचो जो 1 लाख आमी म्हणटा एक्सिडंट जाता पर पर्सन तितून नंबर 1 जाल्ले आसा गोवा आख्खे इंडियेन. आनी ही खरें म्हटल्यार सामकी लजेची गजाल आसा कित्याक एवरीवेअर आमी पळयता तेन्ना एक्सिडंट जाता आनी एक्सिडंट कित्याक लागून जाता? कित्याक जे आमकां नॉर्म्स दिल्ले आसा, आमकां जे IRC स्टँडर्ड्स दिल्ले आसा ते स्टँडर्ड आमी पालन करिना. हांव तुमकां स्पिकर सर सांगपाक सोदता एक जॉयंट मिटींग जाल्ली CM वांगडा मिनिस्टर आनी NGOs आसले आनी तेन्ना तेणें सगळे डायरेक्शन्स दिल्ले, सगळे सांगलेले की कशें आमी इम्प्लिमेंट करपाचें. आनी तुमकां सांगूंक सोदता की जे रोड सेफ्टी आनी आमकां मिनिमायज एक्सिडंट मिनिमायज करपाक लागून जो मॅन्युअल आसा, जो मॅन्युअलान बरयल्लें आसा इंडियन रोड काँग्रेस हेजो मॅन्युअल आसा तितून थोडे हांव तुमकां स्पिकर सर रीड करून दाखयता जे आयज सारके फॉलो जायना. स्पिकर सर IRC 67/2012 हितून रोड सायनेजीस आसा ह्यो सारक्यो मेंटेन करपाक जाय आनी सारक्यो दाखोवपाक जाय. तशेंच IRC 35/2015 हितून रोड मार्कींग आनी रिफ्लेक्टिंग आसता, रिफ्लेक्टर्स आसता ते सारके मेंटेन करपाक जाय. IRC 99/2018 स्पीड ब्रेकर्स हे आसा ते सारके मेंटेन करपाक जाय. IRC 93 ट्रॅफिक सिग्नल्स मेंटेन करपाक जाय. IRC 5P 55/2014 ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सारके करपाक जाय. स्पिकर सर, एज पर जो डेटा आमचो आसा तितून तुमी पळयता आसतले जे T जंक्शन आसा थंय खुबशे एक्सिडंट्स जाता आनी तुमकां सांगपाक सोदता की आयज जो मेंटेनन्स जे डिपार्टमेंटान करपाक जाय तेंच्यांनी डायरेक्शन दिवपाक जाय दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक, ते आयज डायरेक्शन दिना. आनी हेकाच लागून ज्यो सायनेजीस आसा त्यो सारक्यो विजिबल जायना. खूब कडेन अशें आसता जे सायनेजीसाचे जे बोर्ड्स मारपाक जाय आनी फाटल्यान तेजेर बरोवपाक जाय कोणान मॅन्युफॅक्चर केल्ले आसा, जर कोणाचे स्टँडर्ड आसा ते सगळे बरोवपाक जाय ते बरयल्ले आसना. स्पिकर सर, मॅक्सिमम जे T जंक्शन्स आसा थंय कितलेशे एक्सिडंट जाता. आतां तुमी पळयता हायवेच्यान आमी एक खंयच्याय तरी गांवांतल्यान भायर सरतना हायवेक टच जाता थंय सारके जे मार्कींग ना, बोर्ड सायनबोर्ड सारके ना, जावं स्पीड ब्रेकर रंबलर्स सारके ना आनी हेका लागून खुबशे एक्सिडंट जाता. आनी जे रंबलर्स आयज घातलेले आसात चडशे कडेन आमी अशें पळयता ते रंबलर्साची जी लेवलिंग आसता म्हटल्यार एक तेका स्पेसिफिकेशन आसता, ती स्पेसिफिकेशन सारकी ना, ती वयर सकयल आसता आनी हेका लागून तुमी पळयता आसतले गाडयो गड वयता आनी फुडें आमी वयता आनी सारकी खूब फावटी एक्सिडंटूय जाता, कोण पडटाय. सो हेका लागून ते मॉनिटरींग सारकें जावपाक जाय. स्पिकर सर, स्पीड ब्रेकरांक तुमी पळयला आसतले चडशे कडेन स्पीड ब्रेकरांक सारकें पेंटिंगूच करिना. आतां आमचे पासून मतदारसंघान कितलेशे कडेन पेंटींग करता, आमी लेटर पासून केल्ले, मात हांव नको कित्याक लागून हे इतले डिले जाता येवन पळयता, मात जे फुडें जावपाक जाय ते फुडें जायत ना. सो हेका लागून सगळे जे मॉनिटरींग आसा ते वचून पळोवपाक जाय आनी ऑलरेडी स्टँडर्डान घातलेले आसा. रूल 13 आसा की विथीन 6 मंथ्स सगळ्याक वचून पळोवपाक जाय खंय हें पेंटींग ना नाल्यार ती पेंटींग करून घेवपाक जाय. मात हें कांयच जायना. हो जो स्पिकर सर हो डिपार्टमेंट टोटल फेल जाल्लो आसा. स्पिकर सर, हांव थोडे तुमकां इमेजीस स्टेबल करपाक सोदता. हे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे इमेजीस आसा, हे जे बोर्ड आसा सायनेजीस आसा हे आमी क्लीन केल्या. स्पिकर सर, आमी कितली लेटरां केली पण ते जावून आतां तुमी पळयता आसतना हांगा झाडां भरलेली आसा, तो क्लीन ना बोर्ड आनी जेन्ना क्लीन केले तेन्ना अशी हें येयल्लें असो क्लीन जाल्लें आसा. सो हे स्पिकर सर आमकां कित्याक करचें पडटा? कित्याक आयज डिपार्टमेंट जो आसा तो सारको फंक्शन जायना आनी डिपार्टमेंटान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना आनी तेका लागून आमकां हें क्लीन करचें पडटा. आनी कितलेशे हांगा अंडर सेक्शन 13 मेंटेनन्स ऑफ सायनेजीस आसा तो जो तितून क्लियर कट बरयल्लें आसा की तुमकां एक रीड करून दाखयता स्पिकर सर. तितून बरयल्लें आसा की ऑल सायन्स शाल बी विजिबल इन्स्पेक्टेड एट लिस्ट ट्वायस अ इयर
बोथ इन डे एंड नायट टायम्स एंड एटलिस्ट वन्स इन रेन्स म्हटल्यार पावसान पासून ते इन्स्पेक्ट करपाक जाय. मात हें कांयच जायना आनी हें रियल फॅक्ट आसा. आमी तुमकां मुद्दम हें टेबल करता कित्याक फाल्यां अशें म्हणपाक जायना मिनिस्टरान की आमी सगळें केल्लें आसा, क्लीन केल्लें आसा. स्पीकर सर, जेन्ना आमी डिपार्टमेंटान पळयता आयज तुमी पळयता आसतले टॅक्सी जो आमचो बिझनस आसा आनी गोंयकार कितलेशे आमचे टॅक्सी बिझनसाचेर डिपेंडंट आसा आनी तांकां आयज खरें म्हटल्यार फियर फॅक्टर निर्माण जाल्लो आसा. म्हटल्यार भियेल्ले आसा ते कित्याक न्यू कितें येयत आसा. आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें उबर येयलें तेन्ना सगळे अचानकूच कशें उबर येयलें, कितें येयलें कांयच ना. कोण डिपार्टमेंटाकूच खबर नासलें सारकें कितें येयलां तें. पण हें जेन्ना येता तेन्ना तेजेर कितें आसा मिन्स कितें टॅक्सीकारांक लागून कितें फुडलो स्टेप कितें आसा हें कांयच सांगिना आनी जूप करून तेंकां हाडून दवरिता. स्पीकर सर, दिल्लीच्यो टॅक्सीज येता आनी रिसंटली दिल्लीचे टॅक्सीज येयल्ले हेंचेर मॉनिटरींग म्हटल्यार तांकां ट्रॅप करपाक म्हणजे ते कशें येता भितूर आनी जो आमचो गोंयकारांचो इन्कम आसा तो इन्कम आयज ते घेवन येता. हेजेर कांयच मिन्स कोणूच पळोवन घेयना. स्पीकर सर, आतां स्क्रॅप पॉलिसी आसा. स्क्रॅप पॉलिसीन 15 वर्सांच्या नंतर तांकां टॅक्सीज ज्यो आसा ते रिन्यू करपाचे आसता. बट रिन्यू करता म्हणजे आयज अशें जाल्लें आसा स्क्रॅपिंग करता आसतना तांकां टॅक्सी बूक करची पडटा, एक वेहिकल बूक करची पडटा. वेहिकल समज बूक करता नाल्यार ताका एटलिस्ट 1 वर्स वयता, कोणाक 6 म्हयने ताका वर्स भरता. सो एटलिस्ट तांकां कितें बफर टायम दिवपाक जाय, हो पिरियड ऑफ टायम तांकां दिवचो, ही आमची मागणी आसा. कित्याक हेज्या पयलू तो दिताले, आतां तो बंद केल्लो आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले जे टॅक्सीकार आमचे भाव आयज खूब जाण डिमांड करता की आमचो जो मिटर आसा, मिटरचाचो जो फेर्स आसा आयज तांकां रिन्युवेशनाक लागून 650 रुपीज तांकां घेता रिन्युअल करपाक लागून. हें कित्याक लागून घेता? कित्याक स्पीकर सर आयज जो पॅनीक बटन आसा तो पॅनीक बटन सारको चलना, GPS सारको चलना, तेंचो जो मॉनिटरींग सिस्टम आसा तो सारको चलना आनी इतले सर्विसीस सारको डिपार्टमेंट दिवपाकूच शकना. आनी तितून ते सांगता की 4650 रुपीज तुमी पे करा एन्युअल फी म्हणून. सो ही जी कित्याक लागून फी ही स्पीकर सर हांव मागणी करता की ती काडून उडोवची. कित्याक तितून कितें आसा तेंच्यांनी वचून सांगलेलें आसा की फक्त आमी रेडी आसा म्हणून अरावंड 1050 रुपीज दिवपाक लागून. तरी पूण डिपार्टमेंट तेंची जी मागणी आसा ती मानून घेयना. सो हे खंय ना खंय बंद करपाक जाय आनी तांकां खंय ना खंय रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय. कित्याक तुमी पळयता आसतले आमचे जो रेव्हेन्यू आयज ते जनरेट करता आयज थंयच्यान खंय ना खंय आमकां इन्कम मेळटा. बट तेंचे कडेन जेन्ना जायना तेन्ना ते कितें करतले? स्पीकर सर, आमी कदंबा, आतां तुमी कदंबाचे पळयलें आसतलें, आमी डिमांड कंटिन्युअसली घालीत आसा. हेच्या पयलूय डिमांड घातलेली. आमचे जे मतदारसंघान आमकां थोड्यो कदंबा जाय आसल्यो, एक आमकां कदंबा येयली. सो हांव एप्रिशिएट करता की ती एक कदंबा आमकां दिली म्हणून. बट आनी एक आमकां जी जाय आसली ती आजून पर्यंत मेळिल्ली ना. जी स्कुलाचे जे भुरगे आसा तांकां हें कुजिरा ड्रॉप करपाक ती आमी एक कदंबा मागलेली, मात ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. सो म्हाजी मागणी आसा की ती बेगांचे बेगीन दिवची. तशीच एक वलावल म्हणून लाटंबरचे पंचायतीन थंय आमी एक कदंबा मागलेली आनी डिमांड केल्लो आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की आमकां जुलय पर्यंत ती कदंबा मेळटली म्हणून. ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. एवरी टायम सांगता की EV बसीज येवपाच्यो आसा, 100 EV बसीज येवपाच्यो आसा. ताका 1 वर्स जालें. गेले फावट सांगताले गेले ते एप्रिलान येतली म्हणून, ह्या एप्रिलान सांगले, पूण आजून पर्यंत ती कदंबा बसीज येवकूच ना, EV बसीज येवकूच ना. आतां तुमकां सांगता स्पीकर सर, ह्यो कदंबा बसी येयना, पण हांव तुमकां सांगता की नॉन युटिलायझेशन ऑफ एंटायर प्रोविजन जे आसा, जे नॉन युटिलायझेशन थोडे हांव तुमकां रीड करून दाखयता. स्पीकर सर, गोवा बस रिप्लेसमेंट स्कीम ही जी आसा ती इम्प्लिमेंटूच करूं ना, म्हटल्यार युटिलायजूच करूं ना. तशेंच सबसिडी ऑन इन्शुरन्स फॉर टॅक्सी ऑपरेटर्स, इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ ड्रायव्हर्स ट्रेनिंग टेस्टिंग फॅसिलिटीज, construction of ultra modern bus stand at Margaon, construction of KTCL bus stand, Kadamba Transport Corporation Limited. Yes, Speaker sir, ज्यो स्किमी आसा, स्किमी हाडल्या, मात त्यो इम्प्लिमेंटूच करूं ना. हे कित्याक लागून फेल जालें? आनी ही CAG ची रिपोर्ट सांगता, हांव सांगिना, हे CAG ची रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा ह्यो सगळ्यो इम्प्लिमेंट करपाक लागून, आनी टायमली जो आमकां ट्रान्सपोर्टेशन प्रोवायड करपाक जाय तो टायमली दिवपाक फेल जाल्लो आसा. स्पीकर सर, जो बजेटरी प्रोविजन्स आसा, आयज जी सेवींग आसा ती सेवींग अशी बलून CM सदां म्हणटा कित्याक आमकां बलून म्हणटा, आमी सगळे सारकें करता, आमी हेकाच लागून बलून म्हणटा की बजेटरी जे प्रोविजन्स आसा, जी सेवींग आसा ती 2019-2020 89% आसा. म्हटल्यार हें कांयच काम जायना आनी 89% सेवींग दाखयता. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता स्पीकर सर. आनी तशेंच 2020-21 85%.
इतलो सेव्हिंग जाल्लो आसा म्हटल्यार इतले आमची बसी सारक्यो मेळना आयज टॅक्सीकारांक त्रास जाता सगळ्यांक त्रास जाता प्रायव्हेट बसींची जी सबसिडी आसा ती दिवंक ना अजून पर्यंत कितलेशे जाण ते अजून पर्यंत ताका लागून ते फुडें पासून सरना त्यो टायम टू टायम तांकां सबसिडी मेळना सो हे जे सगळे आसा रिप्लेसमेंट पॉलिसी सारकी ना रिप्लेसमेंट सबसिडी जी आसा एका टॅक्सीकारांक ती टायमली मेळना ते तांकां सबसिडी मेळना सो हे सगळें आसा आनी हे सायडीन जो युटिलायज हे आसा आमचो बजेटरी प्रोविजन्स जे आसा ते सेव्हिंग इतले दाखयता की 87% आनी 85% सॉरी 89 आनी 85% सो इतले जे बजेटरी प्रोविजन्स आसा स्पीकर सर आयज हो डिपार्टमेंट टोटल फेल जाल्लो आसा आनी हेजी क्लियरिफिकेशन आमकां मिनिस्टरान दिवपाक जाय स्पीकर सर जो आमचो फुडलो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट स्पीकर सर इंडस्ट्री डिपार्टमेंट तुमकां खबर आसतलें खूब डिस्कशन जाता की आमी खूब जॉब जनरेट करता आयज आमचे जागे जे इंडस्ट्रीक लागून दिले IDCs आसा ऑलमोस्ट अराउंड 19 इंडस्ट्रियल स्टेट्स गोंयान आसा तशेंच IPB येयल्ली आसा IPBन आमी इन्वेस्टमेंट करता गोंय सरकार इन्वेस्टमेंट करता आनी सांगता कितें की गोंयकारांक लागून जॉब जनरेट करतले म्हणून गोंयकारांक जॉब जनरेट करतले म्हणटा बट गोंयकार कोण वो अजून पर्यंत डिफायन जाल्लो ना आनी एवरी टायम सांगता खूब जाणांचो डिमांड आसता की लोकल्स जावं गोवन्स जे आसा तांकां आमी जॉब दिवपाक जाय 80% जॉब दिवपाक जाय मात हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हो कोण वो अजून पर्यंत डिफायन केल्लो ना ताका लागून ही जे इंडस्ट्रीन जे आमकां जाय सेटअप सारको जाय तो अजून पर्यंत जायना आनी ताका लागून आमचे जे यूथ आसा ते बेकार उरता स्पीकर सर परत तुमकां सांगूंक सोदता जो डेटा आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन आसा आयज इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंटा कडेन डेटा ना आयज एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटा कडेन कोणा कडेनूच डेटा ना आनी इंडस्ट्री येता इंडस्ट्रीक आमी आमची लायट दिता उदक दिता जागो दिता सगळें दिता आमी सगळी सबसिडीज दिता सगळें दिता पूण ताका जो आमकां टॅप इन करपाक जाय आमकां जो डेटा मेळपाक जाय तो डेटा कांयच येना स्पीकर सर जेन्ना आमी इंडस्ट्रीन पळयता आयज इंडस्ट्रीन कितल्योश्यो कंपनी आसा आनी ते कंपनीक कितलेशे जाणांक आमचे जे कामाक वयता गोंयकार वयता तांकां हॅरेसमेंट जाता आनी हॅरेसमेंट जाता तांकां हायर एंड फायर पॉलिसी चालू आसा आज कितें म्हटलें जाल्यार तांकां भायर काडटा आनी बरे पोस्टाचेर जे बरे पोस्टाचेर आसा तांकांय भायर उडयता डायरेक्ट म्हटल्यार ते इन द एज म्हटल्यार 40, 45, 50 एजीचेर तांकां भायर काडटा सो हेजेर आयज इंडस्ट्रियल मिनिस्टरान कितें तरी दखल घेवपाक जाय आयज खंय ना खंय आमकां थंय टॅप इन करपाक जाय आमकां इंडस्ट्रियल जे सेल कितें तरी क्रिएट करपाक जाय की ह्यो ज्यो कंप्लेन्स आसा त्यो आमकां येवच्यो आयज तेजेर कोणूच पळयना स्पीकर सर आमी CAG रिपोर्टान तुमकां सांगूंक सोदता की जो इंडस्ट्री डिपार्टमेंट आसा होय कसो फेल जाल्लो आसा कित्याक एवरी टायम परत अशेंच सांगता की आमी सगळें करून दिता आमी सगळें बरें करता म्हणून तुमकां सांगूंक सोदता की 2019-2020 हो जो डिपार्टमेंट आसा तितून 56% अनयुटिलायज जाल्लो आसा म्हटल्यार सेव्हिंग जाल्लें आसा म्हटल्यार स्पेंडूच करूंक ना तशेंच 2020 ते 2021 77% जाल्लें आसा स्पीकर सर इतलो जो आमची कामां जावपाक जाय इंडस्ट्रियल एरियेन आतां खूब जाणांनी हांगा सांगलें की आमचे रस्ते इंडस्ट्रियल एरियेन सारके ना जावं आनी कितें सारकें ना हें सगळें सांगीत आसता पण हे जे फंड आसा हो कित्याक लागून युटिलायज करिना हो कित्याक अनयुटिलायज दवरिता स्पीकर सर सेम जसो जसो आमचो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आसा तसोच इंडस्ट्री डिपार्टमेंट आसा नॉन युटिलायझेशन ऑफ एंटायर प्रोविजन म्हटल्यार स्कीम केल्या दाखोवपाक फक्त दाखोवपाक हो एक हेजेर घालपाक एडवर्टिजमेंट करपाक स्किमी केल्या त्यो हांव तुमकां स्पीकर सर रीड करून दाखयता ह्यो ज्यो आसा त्यो इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंटाच्यो स्पीकर सर इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट ऑफ आसगांव गोवा ही अनइम्प्लिमेंटेड आसा झिरो डिफेक्ट झिरो इफेक्ट ही जी स्कीम आसा तीय सेम आसा शेड्यूल कास्ट डेव्हलपमेंट स्कीम क्लस्टर डेव्हलपमेंट प्रोग्राम ट्रेड फेअर एक्झिबिशन फॉर मायक्रो स्मॉल अँड medium enterprises, water harvesting of industrial estates, traditional bakers and salt producers, food processing industries, assistant for national mission and food processing, scheduled tribe development scheme, strengthening of directorate. स्पीकर सर ह्यो इतल्यो ज्यो स्किमी आसा आयज त्यो इतल्यो स्किमी अनयुटिलायज जाल्ल्यो आसा म्हटल्यार ते इम्प्लिमेंटूच करूं ना म्हटल्यार फक्त देखावो चालू आसा आनी हे एक वर्साक न्हू गेले ते 3 वर्सां जालीं कंटिन्युअसली देखावोच चालू आसा तुमी पळया आनी वचा तुम्ही फक्त एडवर्टिजमेंट करता म्हणजे हो टोटल जो डिपार्टमेंट आसा तो टोटल फेल जाल्लो आसा ह्यो इम्प्लिमेंट करपाक लागून स्पीकर सर ज्यो IDCs ज्यो आसा आमच्यो ज्यो IDCन आमी खरें म्हणल्यार त्यो आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय मात त्या IDCन आयज इनलिगल स्क्रॅपयार्ड चालू आसा आनी इनलिगल स्क्रॅपयार्डाचेर खंय ना खंय मन उडोवपाक जाय स्पीकर सर हांव वयता तुमकां सांगपाक सोदता आयज आमी आमच्यो ज्यो IDC एरियेन
कितलेशे वॉटर सप्लाय जावं इलेक्ट्रीक सप्लाय आसा हे तांकां आमी दिता, पण त्यांचो जो रेव्हेन्यू आसा आयज खूब जाण पे करिना आनी तो डिफेक्टर्स आसा तेंचेर आजून पासून टॅपिंग केल्लो ना आनी जो रेव्हेन्यू जनरेट आमकां जावपाक जाय जो सरकाराक येवपाक जाय तो आजून पर्यंत येयल्लो ना. स्पिकर सर, हे जितले आमी सांगलेले आसा आयज उलयल्ले आसा हेजेर आमकां क्लियर कट कळटा की आमकां भिवपाची गरज आसा आनी हो जो डिपार्टमेंट हे दोनूय डिपार्टमेंट तिनूय डिपार्टमेंट आसा हे टोटल फेल जाल्ले आसा आनी इम्प्लिमेंटेशन जे टायमली करपाक जाय ते आजून पर्यंत केल्ले ना. थँक्यू.